आमचा जो 21 दिसाचो आसता सो ताका लागून आमी आयज दिंडी काडलेली आसा। दिंडेक आमकां इतलो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा। आमचो MLA सगळे येवन आमकां भरपूर उमेदीन वास्कोचे सगळे लोक आयिल्ले आसा। दिंडेक इतली उमेद आयली आमकां दिंडेचेर नाचपाक करपाक। तशेंच न्ही की आमी आमच्या 21 दिसांक खूब कितें कार्यक्रम केलो। जो गणपती नवसाचो गणपती असो हेची ख्याती आसा आनी त्या खातीर आमकां खूब लोकांचो बऱ्या भशेन हांगा प्रतिसाद मेळटा। वर्साची आमची मिरवणूक शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघाची हे अशी दबाज्यान आमी उत्सवान आमी ही मिरवणूक काडटा वर्सान वर्स। तशेंच आमचे क्लबाचे मेंबर न्ही फूल वास्कोचे लोक येता हे मिरवणूक आनी बरे नाचून उमेदीन आमचो 21 दिसाचो गणपतीचो सांगता करता। आज 14 वर्सां जाली आनी अशीच आमची पारंपारीक पद्दतीन आमची ही दिंडी जाता आनी अशा वर्सान वर्स येवपाचे 21 वर्सां 21 दीस जे लोक आमचे कडेन येयले दिसा कांय ना म्हणटा हजारांनी लोक येता आनी आमकां इतलो प्रतिसाद दिता आनी आमचे आभार मानता आनी आमची कलेची प्रशंसा करता त्या बद्दल सगळ्यांक धन्यवाद आनी आभार। शांतादुर्गा कला एंड क्रीडा संघ हाजो 21 दिसाचो गणपतीचे आज विसर्जन जाता आनी वर्स पद्दती प्रमाणे आज फूल वाड्यावयले फूल वास्कोतले लोक आज ह्या मिरवणुकीत सहभागी जाल्यात। शांतादुर्गा आनी कला क्रीडा संघ ह्या वर्सा 50 वर्सां आनी कंप्लीट करता आनी आमकां खबर आसा की शांतादुर्गा आनी कला क्रीडा संघ इतली वर्सां जे गणपतीचे आयोजन करता तातूंत प्रत्येक वर्सान वेगळे वेगळे देखावे ते करीत आसता। तितले कलाकार ह्या शांतादुर्गा कला आनी क्रीडा संघाचे लोक आज एक जावन आज सगळीं बायलां भुरगीं जाणटी नेणटी सगळीं आज गणपती म्हणजे आज 21 दिसांतलो वास्कोतलो एकूच गणपती आनी तो दबाज्यान खंय तरी वर्सान वर्स आमी हातूंत दिंडी घालता आमी नाचतात आमी गायन करता आनी वतात। सगळ्या शांतादुर्गा आनी कला संघाचे वांगडी तांकां हांव खरोखरच मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। वर्सान वर्स कितें तरी मुरगांवकारां खातीर एक वेगळेपण हाडपाचो तांचो प्रयत्न आसता आनी त्या प्रयत्नाक प्रत्येक टायम तांकां सगळ्यां कडल्यान साथ मेळून ते सक्सेस जाता। आज 21 दिसाचो गणपती आज विसर्जन करता आसतना गणपती बाप्पा कडेन मागता की सगळ्या लोकांचे कितें आयुश्यान कितें वायट आसा ते तुवें नाश करचें आनी बरें बरें तांच्या जिवनांत घडत येवन तांकां बरें आरोग्य आनी आयुश्य लाभचें।